जाल्या डे लायट ताका आतां अटॅक केला तोय जाल्यार पणजेच्या सिटीन आमचा लॉ अँड ऑर्डर फुल पावल्ल्या कडेन आहा हे म्हाका होम मिनिस्टरा कडेन एकूच क्वेश्चन करूंक जाय। आयज रामा काणकोणकार सगळ्यांक आमकां घेवन बराबरी आमी सगळे गोंयांक आवाज करता लोकांच्या मदें समोर हाडटा आमी कितें फूंय डिस्ट्रॅक्शन जाता कितें हें जाता पळय ते अन्याय खंय जाता पळय तो आयज तशेंच तर आमकां एक्टिविस्टांक अटॅक करूंक लागले जाल्यार आनी उरलां कितें त्या बराबरी MLA आहा तो हिंगा अचानक पावलो तेणें पळयला ते परिस्थिती कितें जाल्या पळय ते आयज लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन तर आमची इतली कमी जाल्या कडेन हाका बारान डे लायट तर आमकां जाला ते दुसऱ्या स्टेटीच्यान आमचे गोंया सुसेगाद जाल्ले पळय ते रामा काणकोणकाराचेर अटॅक करूंक कारण कितें आमी आमचे तोंड उक्ती करता म्हणून आमी निशेध मारता म्हणून आयज सरकारान आनी हरी कोरेन होम मिनिस्टरान जे आमचे पुलीस अधिकारी आहात DG आहात मातशें हेचेर नदर मातल्यान जाता पळय त्या बेगीन जे पळय कोणें अटॅक केला ताका अरेस्ट करून लोकांच्या समोर हाडचें इतल्यान गोंयचें आयज पळय अटॅक जाला हो अटॅक जावन आसा फक्त रामाचेर न्हय पूण प्रत्येक मनशाचेर जो पळय आपलो आवाज उबारता आपले गोंय राखोवप आयज आमी आवाज आमचो उबारतात आख्खे आमचे गोंयांत जे पळय कितें वायट चलता तेचेर आमी आमचो आवाज उबारतात तर आयज हो रामाचो अटॅक एक ST कम्युनिटीच्या आख्ख्या परिवाराचेर अटॅक जाल्लो आसा आयज हांव मागता आमच्या गोव्हर्मेंटान आयज कितें तो एक क्रायम जाता रोखडोच MLA ना रोखडोच थिंगा मंत्री पावता आनी तांकां सोडटात अशेंच तर जालें जाल्यार आमचें गोंय एक भांगराचें गोंय म्हणटात ते UP बिहार जावपाक वगत नाका तर आमचो मुख्यमंत्री पळय आसा ताणें हाजेर बरो स्ट्रिक्ट कायदो हाडपाक जाय जो पळय असले क्रायम करता ताका बरी सजा दिवपाक जाय अशेंच तर चल्लें जाल्यार जो पळय गोंय वाटोवपाक मुखार सरला तेचेर अटॅक जायत रावतले आनी तुमचे समज लॉ अँड ऑर्डर सारकें ना जाल्यार सगळो लोक भियेतलो पूण एक्टिविस्ट केन्नाच भिवचो ना एक्टिविस्ट आपलो आवाज उबारीत रावतलो कित्याक आमकां जाय आमचें गोंय राखपाक